आडपय भर लोक वस्तीतल्या आंब्याच्या दोन झाडांक उजो लागलो, पूण फोंडेच्या अग्निशमन दळाच्या जवानांनी वेळार धाव घेत उजो आटापात हाडलो, देखून कुशीची चार घरां लासपा पासून वाटवली. आडपय आयज सकाळी 10:30 सुमार दोन सुक्या झाडांक उजो लागलो. उजो रमरमता तो पळोवन थळाव्यांनी बेगोबेग फायर ब्रिगेडीक कळीत केले. तांणी धाव घेत उजो आटापात हाडलो. वेळार पाविल्ल्यान कुशीची चार घरां वाटवली. हो उजो शेजाऱ्यांनी घातिल्ल्याचे वृंदा नायक हिणें सांगले. राती तिनां परचे राती तिनां भेटलो उजो बरो मोठो भेटलो, तो आपशी पालवलो आनी काल परत मोठो उजो पेटला आनी रातभर पेटता तो. आनी म्हाजें घर तें कोण आसा न्हू हे पळय, तें कोण आसा, तेका तें कोणूच आसा, तेजे घरा आसा तें उजो पेटला, पूण म्हाजे घरा पेटलो जाल्यार मागीर म्हूण हांवें भायर बी घेता पयली आनी तुमकां हें पयली. आतां आनी कितें जाय सांगून उजो आयज सकाळीं परत घातलो उजो घातलो ना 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 घातलो तेणें गुरुदास नायकान घातलो परचे पालयतालो कितें करतालो तो हांगा सगळ्या पेटलेलो हांगा उजो आमच्या घरा लागत म्हणून पळय न्हू तो खंय फ्लॅटार रावूंक शकता आमी खंय रावतलीं तो पयशे घार हय फॅमिली तेकोन रावता हय दोनी आमी आतां मारलेलो आतां ते करपलेले न्हू सगळे दोनी करपलेले ते तेणे तो आतां उजो घातला अशें घालप न्हू न्हू साडेसांक सुमार आमकां कॉल येयले तेन्ना आमी हांगा इमिजियटली आमी टर्न आवट केलो. हांगा जेन्ना पॉयंटार पावले तेन्ना पळय जाल्यार ह्या झाडाक उजो पेटलेलो आसा फूल सामकें खंय आडपय आडपय म्हणटा तेन्ना ते आमी जेन्ना आमी स्टार्ट केले पंपींग स्टार्ट केलें आनी परत उदो पालोवचो प्रयत्न उदो पालयलो आनी सायडीक घरां आसली ती घरां आमी सेफ केली. कितलीं घरां आशिल्लीं सायडीक सायडीक हांगा वाडत आहा तो एक दोन तीन घरां आहा हांगासर. कितले वेळ पेटलो बाबू सर जवळ जवळ आतां 20 मिनटां सुमार जाले तुमी पालयताले आमी पालयता 20 मिनटां गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक.